देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्त तांकां जेजू क्रिस्त शिसांक आपयता आनी सर्व पदवी तांकां दिता. शुभ वार्ता परगट करूंक तांकां धाडटा आसतना वाटेक कितेंच तुमी व्हरिनाकात. चिरी बुती दांडो बदलूंक दोगलो कितेंच तुमी व्हरचे नाका. ज्या घरान तुमकां स्वागत दिता थंयसर तुमी रावा आनी शुभ वार्ता परगट करा. पिडाशिडा गूण करा. देमसार धांवडया. जर तर खंयच्या गांवांत तुमकां स्वागत मेळना थंयसर भायर येता आसतना धूळ पापुडा आनी तांकां ही एक साक्ष जावं दी म्हणून हांव थंयसर तांकां सांगता. जेजू क्रिस्त आपणा विशांत शिसांक कळीत करूंक हे सगळी पदवी तांकां दिता. जेजू क्रिस्त देव जावन नासल्यार शब्द तो जावन नासल्यार तो मनीस जाला. आकाश ताचें सिंहासन भुमी ताची पांयांची मणी येदो व्हडलो सर्गीचो राय एक मनीस जावचें म्हळ्यार हें असाध्य आमकां चिंतूंक. पूण ताची पदवी ताणें सोडली आनी तो मनीस जावन आयलो. ताची पदवी सोडली म्हणटा आसतना तो संपूर्ण रितीन मनीस जालो. देव जावन येवंक ना बगर मनीस जावन आयलो. ताणें चिरी दुडू भांगार कितेंच काणयोन तो येवंक ना. दोगलोय ताणें हाडूंक ना म्हळ्यार ताचें तें सकड तो थंयसर सोडून आयलो आनी बापाक तो डिपेंड जालो. बापाक ओंदून तो रावलो. बापा लागीं हर एका घडये मनीस जावन आसतना हर एक पाताक करनासतना रावूंक साध्य ना. पूण बापा लागीं ताणें कृपा मागली आनी तो बापा लागीं उलोवचें आमी पळयता. तशेंच भाव भयणीनो शिसांक सांगता आज आम्हा सर्वांक सांगता आमकां पदवी दिल्या वय खरें पूण आमकां पदवी दिल्ली आमी देवाच्या महिमे खातीर उपयोग करूंक आनी देवाक हर एका घडी आमी ओंदून रावूंक सोदा तुमी देवाचे राज आनी ताची खुशी ताच्या सांगात हर एक तुमकां मेळटलें म्हूण सांगता. वय हे उतार आमचे थंय जारी जायचे जाल्यार पयलीं आमी सोदीचे देवाचे राज ताची खुशी कितें जावन आसा. सुवार्ता परगट करची ताची खुशी जावन आसा. देमसार धांवडोवचे पिडाशिडा गूण करचे खंडीत तो सुवार्ता परगट करतना तें जाता पूण ताच्या की व्हरतें शुभ वार्ता परगट करचें. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगट करची गरजेची जावन आसा आनी सुवार्ता परगट करता आसतना आमच्या गरजांक कितें सकट जाय तें सगळें देव वोदोगसून दिता म्हणून आमकां दाखोवंक आज थंयसर शिसांक धाडचें आमी पळयता भाव भयणीनो. आनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो मात्र न्ही ताणें एक पाताकी करूं ना. हर एक पातकां आमचीं पातकां ताच्या कुडीर ताणें घेतलीं आनी ते कुर्सार मारन ताणें खिळायलीं. मात्र न्ही तो समाधी जालो आनी तिसरे दिसा पुनर्जीवन जालो. बापाच्या उजव्या कुशीक तो बसला. वय आज ही बरी खबर म्हाका आनी तुका मेळ्ळ्या आनी ही बरी खबर आमी परगट करूंक जेजू क्रिस्तान आम्हा सर्वांक आपयलां. कित्याक आम्हा सर्वां पातकी जावन आसा. हर एक मनीस पातकी पूण जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरल्याक मात्र थंयसर देवाचें भुरगें जावचें थंयसर भाग. कित्याक जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो. जर तर आमच्या काळजांत ताका आमी स्वागत दिता जाल्यार जर तर आमी बावार्थ दवरता जाल्यार मात्र आमच्या काळजांत तो निवास करता. नवें जिवीत आमकां मेळटा. बापाचें भुरगीं जावंक आमकां हक्क मेळटा. जर तर आमी ताका स्वागत दिना जाल्यार खंडीत शिसांक सांगिल्ले बरी धूळ फापडून तुमी येया. हें तांच्या विरोध केल्लें एक साक्ष तांकां जावं दी म्हणून. वय जेजू क्रिस्त धूळ पापडून वचना बगर आमीच ताका नाकारता. जेजू क्रिस्त कोणायक नाकारिना बगर जर तर आमी ताका स्वागत दिना जाल्यार आमचें जिवीत नास जाता. आमच्या काळजांत जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरया आनी ताची भुरगीं आमी जावन जियेवया. आमेन.